द लॉर्ड. अर्गां तुका देवा बाप्पा, अर्गां तुका जेजू क्रिस्ता, अर्गां तुका पवित्रत्म्या शासनाच्या देवा. तूं व्हरतो, तूं काकुळदार, तूं सदैव तूं पवित्र, तूं दयाळ, तूं मोगाळ, तूं कुरपेन भरलेलो आनी तूं पवित्र जावन आसाय. आमचो तूं व्हरतो मोग करताय बापा. तुज्या व्हडा मोगान तुवें आमकां आरान धरलाय देखून हांव तुका काळजांत हांव अर्गां दितां. तुवें म्हाका इतलें बेगीन बरें केल्ल्याक हांव तुका अर्गां दितां. ह्या हांगा जमा जाल्ल्या सर तुज्या भुरग्यांनी पाद्रेपान म्हजे खातीर मागुल्ल्याक हांव तुका अर्गां दितां आनी तांचें आनी म्हजें मागणें तुवें आयकल्ल्याक हांव तुका अर्गां दितां. आयच्या दिसा खातीर हांगा येवन तुज्या भुरग्यांच्या मुखार सांगूंक तुजी स्तुती करूंक म्हाका फावो केल्ल्याक हांव तुका अर्गां दितां. हे देवा काकुळदारा तुज्या पुता जेजू क्रिस्ताच्या नांवान आमेन. देव सर बरो, सर काकुळदार, तो सत्यवंत आनी ताचें उतर सदांच तें विश्वासी. ताच्या उतरा प्रमाणें देव चलता, आमी मनीस चलना. जेजूचें उतर, देवाचें उतर आनीक तसो विश्वासी मोग आमचें डाल आनी कवच जावन आसा. आमी सदांय तें किर्तनां म्हणटा, कोण म्हजो आदार, देवूच म्हजो आदार म्हणून, आनी तोच आमचो आदार जावन आसा. हांव गेले त्या म्हयन्यांत 27 पडली हांगा म्हळ्यार हांगा न्ही, म्हज्या घराय न्ही, भायर रस्त्यार म्हळ्यार आमच्या कंपाउंडांत मतयेचो रस्तो तो. घरांत हांव न्हू सुमार एक इल्लेशें मुखार आसा, थंय उदकाचो पायप दंटून हांव पडली. म्हळ्यार म्हाका धरूंक कांय मेळूना. पडली म्हळ्यार अशें बसुल्ल्या बरी धाडली. त्या धाडा म्हज्या पाटीक कटकट जावन म्हाका आवाज आयलो. म्हाका मागीर कांय कळोना. हांव थंयच उदारींच न्हिदलीं त्याच रस्त्याचेरच. आनी म्हाका आकांत आयलो म्हजेर. हांवें सोम्याक उलो मारलो, तूं म्हाका आपय तुज्या आकांताच्या वेळार. आनी ताचें साम 91 किर्तनांत बरोवन आसा, तें आमी सदांय उसारता. सर्वेस्पोर म्हणटा, जो म्हाका वळखता आनी म्हजो मोग करता ताका हांव निवारतां, ताच्या लागीं आसा, आकांतान ताच्या लागीं आसा. आनी जो कोण म्हाका वळखता ताका हांव सदांच राखतां आनी ताचें मागणें आयकतां. ताच्या आकांतांत हांव लागीं आसा आनी ताका सन्मान करता म्हूण. आनी तें उतर देव दवरता. आनीक कित्याक ताचें उतर विश्वासी जावन आसा. तो बसवण्याचो देव. हांवें तेंच उलो मारलो, सोम्या ह्या म्हज्या आकांतांत तुकाच हांव उलो मारतां. आनीक म्हजी कुडत मो प्राण हांवें ताका समर्पिल्लो. मागणें करूनच हांव गेल्लीं 8 वरार सकाळीं. मागीर पडटेत हांवें म्हाका कालें करचें म्हणून गोतून ओ तितल्या तुमी बसल्यात तितल्या पयस म्हजो घोव आशिल्लो, तो स्टॅच्यूत जाला, पळयत रावला. सो म्हळ्यार ताकाय कालें करचें म्हूण कळोना. तोय ट्रिटमेंटार आसा. ताका डिसेंबर जानेवारींत एक नमणेचो ताप आयिल्लो, ताचें ट्रिटमेंट घेवनूच आसा. ताकाय कालें करचें म्हूण कळना आनी दुसरीं कोणीच नात. हांवें तक्षणा म्हळें म्हाका फोन दी, पद्रपाक हांव फोन करतां. तें न्हिदुल्ल्या आडे थावन तुजेरी पद्रपाक हांवें फोन केलें. तक्षणा ताणें मागणें सुरू केलें, तुका बरें जाता, तुजें सगळें देव आसा, जेजू सगळें करता म्हणून. आनी ताणें मागणें म्हळें आनीक म्हाकाय धैर्य दिलें. तशेंच ताणें हॉस्पिटलाक व्हरचें सुचेनय दिलें. आनीक एजंत लिजा सिस्टरीक तयार दवरलें. थंय आमी थंयच वेचार आशिल्लें हांव. आनीक म्हज्या पुताक फोन केलें. मागीर म्हज्या गांवान म्हज्या भयणीक फोन केलें. पुतान मागीर थंय गांवांत सगळ्यांक फोन केलें, गुरकाराक आनी कोणाक. ते घडयेन धांवन आयले. म्हज्या भयणीन आंबुलन्स तयार केलें. आनीक एक 15 मिनटां भितर आंबुलन्स आयलें. आनीक म्हाका नीट स्पायन बोर्डांत न्हिदावन एजेक व्हेलें. आनी एजेंती थंय येंत एका 8 वरार पडली रातीक. 8 वरार घरा हांव येवन पावली. देवान म्हजी काकुळत केली. ताच्या उतरा प्रमाणें तो आमकां सांडिना. वडल पद्रपान आमकां ताच्या शिकोवण्या वेळार जेजून म्हजो मोग केला म्हणलें कांतार. तें कितलें रुचीक आनी कितलें सोबीत. जेजून ना जाल्यार आमचो मोग केला.
सासणाचो मोग तसो, विश्वासी मोग तसो, देवसू मोग तो आमकां सांडिना सोडिना. ताका कितली स्तुती दिल्यार पावना. हांव हॉस्पिटलाक वयत संतोशान तक्षणां म्हळ्यार म्हज्या पुतान तक्षणां टिकेट काडून त्या रातीकच आयलो, सकाळीं 5 येवन पावलो दुसरे दीस. पूण म्हाका थंय हॉस्पिटला येत आलोंक ना. तक्षणां तांणी पॅम्पर घालें म्हळ्यार भायर वचोंक ना, आलोंक ना. मागीर हाका तें स्पायन बोर्डाचेर कांय आलय नासतना नीटत हर एक इन्वेस्टिगेशन सगळें केलें सांज मुसरी. तें MRI आनी कितें एक्सरे पुरा आलोंक जायनातलें. इतली दूख. ह्या आकांतांत देवच म्हजो आदार जालो. खंय तावन येता म्हूण म्हजो आदार, सरस्परा देवा तावन येता म्हजो आदार. हेंच आमी सदांच म्हणूंक जाय. ताचो आदार शिवाय आनी कोणी ना. आमी म्हातारीं दोगांच आसचीं घरांत, पूण देवान हर एकल्याचो आदार त्या वेळार दंड दिलो. हॉस्पिटलांत तशेंच संतोशान फोन केल्ल्यान ताजे फ्रेंड्स दोग ते गायले. आनीक सगळें शाबीतायेन देवान म्हाका राखलें. सर्जरी पडूल ना. म्हाका खाली एक वॉटेबरा म्हळ्यार पाठीचो कणो आसा न्ही, एक हाड मात्र फ्रॅक्चरीनी तें कांय एकल्याक क्रॅक आसलें कोण ना. पूण म्हाका देवाचेर खंडीत भरवोसो आसलो, तो म्हाका बेड्डार पडोवंक सोडचो ना म्हणून. पूण तांणी मागीर म्हाका एक ब्रेस घालें. चंद्रलोकाक वेचा हाच्या बरी म्हाका अशें तें आलोंक जायना. म्हज्या पाठीर एक मुडो दवरल्या बरी जालो म्हाका. म्हळ्यार कोणेंय तातूंत दोगां तेगांनी आदार पूण उठयचे हें करीचें. इतली दुखीची इंजेक्शनां दिल्यार 5 दीस मात्र म्हाका दूख सोसूंक मेळ्ळी. 5 दिसां उपरांत कांय दूख ना. बरींत आसा हांव. आनी तुमचें मागणें जेजून आयकल्ल्याक फादरापान तुमच्या लागीं मागयल्ल्याक आनी ताणें मस्त मागुल्ल्याक हेरांनी म्हजे खातीर मागुल्ल्याक हांव तुमकां अर्गां दितां आनी देवाक अर्गां दितां. आनीक तुमच्या खातीर समेस्तां खातीर हांव मागतां सदांच. आनीक सगळीं कोण पिडेस्तात तांच्या खातीर आमी मागीर आमचें मागणें देव आयकता. अर्गां जावं बापाक, पुताक आनी पवित्र आत्म्याक, सासणाच्या देवाक.